Like, subscribe, and get notified. हे ऑडियो व्हायरल जाल्लो आसा काल की सावर्डे मतदारसंघाचो जो आमदार आहा गणेश गांवकर की एक तेजो कार्यकर्तो तेजें नांव तितून तेणें उल्लेख करूंक ना पूण तेजो कार्यकर्तो अशें दिसता तितून की तो तेका सांगता की तुका आपणेन 6th लेवलाचो जॉब दिवपाक लागून ती म्हणजे एक बायल मनशाचें तो नांव घेता आनी तितून मोन्सेरात ह्या नांवाचो उल्लेख करता. तिका मोन्सेराताक म्हणटा आपणेन 7 लाख तुका लागून दिल्ले तुका जॉब दिवपाक तुका सिलेक्ट करपाक लागून त्या जॉबाक आनी तितूनचे 1 लाख तुवें आपल्याक परत दिला आनी 6 लाख तुजे बॅलन्स उरल्या. ते 6 लाख आपणाक तूं जाता तितले बेगीन हाडून दी आनी श्याम म्हणून कोण तरी एक परत नांव घेतात त्या श्यामाच्या मध्यस्थींतल्यान आपणेन तुका जॉब दिल्लो आनी श्याम आपल्याक रिक्वेस्ट करता म्हूण आपूण इतलो तेंप रावलो तेन्ना तुजें आतां कितें फुडें पळय कितें तुजो पयशे दितलो केन्ना दितलो कितें पळय हे रे श्यामाक मेळ आनी कितें आतां सांग. आतां हितूंतल्यान एक सिद्ध जाता की सद्या गोंयान वेगवेगळी जॉब दिवपाक लागून पयशे घेतलेले सगळे एक दिसाक उगड जायता हे दिसांनी आनी तितूंतल्यान हो एक ऑडियो व्हायरल जाता. हे एविडन्स आहा की भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हांव सदांच सांगता 2012तल्यान मनोहर पर्रीकार सरकार जे राज्यान पळय येयले ह्या सरकारांतल्यान नोकऱ्यांक पयशे घेतले वयता हे हांव वीथ प्रूफ सांगता आनी पुराव्या सकट हांव हांगासर सांगता. कारण कितें की 2011 RTO इन्स्पेक्टराची नोकरी जाल्ली सुदीन ढवळीकारान पयशे घेवन अशी ती नोकर भरती केल्ली RTO इन्स्पेक्टराची सगळे कायदे पांय मोडली तुडोवन केल्लेली ती खंय तरी मनोहर पर्रीकारान मागीर सांबाळपाचें काम केलें. तशेंच एसिस्टंट इंजिनियर पोस्ट जे PWDन घेतलेले ते खंय तरी सुदीन ढवळीकाराचें सगळें सांबाळपाचें काम मनोहर पर्रीकारान केल्लें आनी मनोहर पर्रीकाराच्या सरकारांतल्यान मागीर हे भारतीय जनता पार्टीचे 2012तल्यान जे सरकार आयज पर्यंत ह्या सरकारान सर्रासपणे मेरीट डावलून मॅन्युप्युलेशन ऑफ डॉक्युमेंट जे पळय आहा फॉर्ज करून टेम्पर करून ह्यो सगळ्यो नोकऱ्यो दिल्यो वयता. जो कोण पयशे दिता ताका नोकरी मेळटा. त्या वॉडीचे बद्दल म्हाका कांय सांगपाचें ना कित्याक जाणा असले व्हिडियो म्हाजे इलेक्शनाच्या पयलीं लोकांनी घातले व्हायरल केले की कितें फायदे जाल्यार पळोवया म्हणून आनी एज फार एज आमच्या सुदीप तामणकरान जी पळय कंप्लेन केल्या कुळीक पोलीस स्टेशनाक केल्या आनी त्या कंप्लेनीचेर तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार जर खरी म्हाकाय ती इन्वेस्टिगेट जाल्ली जाय की सुदीप तामणकराक तो ऑडियो खंयच्यान मेळ्ळो आनी त्या ऑडियोची सत्यता पळोवपाक इन्वेस्टिगेटींग एजन्सीन तें पळोवचें आनी तेजेर एक्शन जावपाक अशें म्हाजेंय मत आसा. पूण एकूच सामको मेन हेतू म्हणून जो आसा जे कंप्लेन करपाचो ह्या सगळ्या गोश्टी करपाचो फक्त बदनाम करपाचो हेतू. कारण आनी तेंचे कडेन म्हणटा कांयच ना. त्या मतदारसंघाचें काम करता आसतना गणेश गांवकाराचेर जर कितें जर समज करपा जाय जाल्यार कशा पद्दतीन ताका आमी खंय कमी करपाक शकताले इतलोच हेतू आसा. त्या खातीर आनी कितें जास्त कांय उलोवचे पेक्षा म्हजी जी लिगल टीम आसा आनी लिगल एडवायजर आसा त्या कंप्लेनीचेर जें पळय कितें करपा जाय ते आमी तेंचे एडवायजर प्रमाणे करतात. Watch on Herald TV.